ये सगले वास्को करान लोकांक त्रास जाता विथ कोल डस्ट पोल्युशन. आमचे जे पळय नुस्त्याक थिंगा भितर किल्लो आता ते नुस्त्याक सगले काबार जावपाचे. आतां अदानी हो एक्सपांशन कोलाचो जो आसा तो एक्सपांड करूंक सोदता आनी हेकाच लागून ते आयज ते ड्रेजींग करूंक सोदता. गोंयांत कोळशाच्यो खाणीच ना आनी तशी पळोवपाक गेल्यार गोंयकारांक कोळशाची गरजय ना. तरी पूण गोंयच्या वास्को बंदराचेर दर वर्साक सुमार 1 करोडाच्या वयरच टन इतलो कोळशाचो वेव्हार हांगासर जाता. आनी होच वेव्हार आतां येता त्या कांय वर्सां भितर दुप्पट करपा खातीर अडानी, जिंदल स्टील वर्क आनी वेदांता ह्या 3 कंपनीच्या मदतीन MPT म्हणजेच मार्मुगोवा पोर्ट ट्रस्ट आपली सुवात वाडयता आनी त्याच बरोबर दर्याची हांगासर खोलाय वाडयता, जेणे करून हो कोळशाचो वेव्हार चलपा खातीर हांगासर व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी येवपा खातीर जलमार्ग तयार करता. हें आयज हेणी जिंडालान आनी अडानीन हे बर्थ नंबर 6 आनी 5 जो पळय कोल घायला तो सारकोच डेंजरस लुगारार घायला आनी कोल पयशात जाल्यार आख्खो ओपन आहा. हे सगळे वास्कोकारांक लोकांक त्रास जाताय विथ कोल डस्ट पोल्युशन. ओपनली डस्ट दिसपडटा आख्खे कडेन, खूंय वचत जाल्यार हात ओडीत जाल्यार तुका कोळसो मेवता. आनी आयज आमचे हे बिचीर चोय हे बिचीराचो अख्खो हो कोल दिश्टी पडटा थंय. हो दोऱ्यान पावलो आसलो तेंगेलो वॉशआउट करून आनी हो दोऱ्यांक वचून तो दोऱ्यांचें उदक देखून पोल्यूट करता. आयज MPT जी आसा ही पयलीं गव्हर्मेंट अंडराक नाशिल्ली, आतां ती ऑटोनॉमस जाल्या. MPTक आतां जाय तशें काम करपाक जाता. हेकाच लागून तेंच्यांनी आयज 40 वर्सांक लीज आपणाची लँड केल्या आनी ती अदानीन घेतल्या. MPTचो नेव्हिगेशन चॅनल जो आसा सद्याक आसा 14 मिटर डेप्थ, आतां तो 19.5 मिटर्स डेप्थ करूंक सोदता. सो आमी ते NGTन वचोन ते आमी स्टे हाडले ऑर्डराचेर, कित्याक तेंच्यांनी MPTन MOEFांतल्यान EC ग्रांट केला तेंकां सांगून की ही ड्रेजींग जी आसा मेंटेनंट ड्रेजींग, पूण एक्चुली ही कॅपिटल ड्रेजींग. पूण हेकाच लागून तेंकां ती 50 करोडी फायन पडला आनी 2-2 लाख तेंकां आमकां फायन म्हणून भरचें पडलें. ही कोल जी आसा तो ऑस्ट्रेलियाच्यान हाडून आमचे MPTन घालून आनी फ्रॉम MPT आख्खे इंडियेक धाडूंक सोदता. सद्या हो कोयलाचो प्रोजेक्ट आतां कितल्या एरियेक स्प्रेड जाल्लो आसा? हो आतां सुमार वास्कुसान हिंगा 3 किलोमिटर आसा. तुमी हांगासर कितले फिशरमॅन आसा जे नुस्तें मारपाचें काम करता ह्या एरियेक? आमी उणे 300-400 जाण सुमार फिशरमॅन आहाय हिंगा नुस्तें मारताय. ट्रॅडिशनल फिशरमॅन 200 जाण सुमार आहाय. आयज चोवपाक गेल्यार आमी तर लागीं तर झाड मारीत जाल्यार नुस्तेंच येना, सगळो कोस येता झाडाक. आमचो गोंयचो लोक सगळो फिशाचेर डिपेंड आहा आनी हे जो कोल इट कंटेन्स मर्क्युरी ऑल्सो आनी ते मर्क्युरी ते फिशान आसता आनी ते मर्क्युरी इज नॉट गूड फॉर ह्युमन, स्पेशली प्रेग्नंट बायलांक बी ते कितें जाता भुरगें पोटान आसतना तेंकां ब्रेनाचेर एफेक्ट जाता. समज हांगासर हो कोयल प्रोजेक्ट आसा मोठो जालो जाल्यार तुमचेर कितें फ्युचरा प्रॉब्लेम येतलो? आमी आनीक हिंगा रावपाचें न्हू, आमी हे सरकारान ना जाल्यार हे जिंडालान ना अदानीन आमकां एक दिवन मारून उडोवपाचें, कित्याक केशेय जाल्यार आमी हो कोस हावन मोत्तोलेच, तेज्या पयलेच हेणी आमकां एक दिवन मारून उडोवपाचें. आतां ह्या प्रायवेट मनशाक ऑपरेटाक लागून आमी आख्खो वास्कोकार फिशरमॅन आख्खो गोंयचे लोक आयज फोडान पडटले, कित्याक हे डबल रेल्वे लायन फ्रॉम हॉस्पेट टू MPT करूंक सोदता. हे डिस्ट्रिक्ट रोड जे आसा नॅशनल हायवे करूंक सोदता, 4 लेन रोड करूंक सोदता. बायणाची घरां उडयलीं तेंच्यांनी, थोडे फिशरमॅनाची घरां उडयता आनी एक सॅटलायट पोर्ट म्हूण येता बेतूल. तेरान म्हाका परमिशन दिलां घर बांदपाक, आतां तुमी पत्तें घर मोडटाय म्हणटा न्ही, उरलें कितें घरां चुया रे तरी येवन म्हाज्या, हांव झोपडे आहा रे. हां आमी क्रिस्तांव मरे सारके, नीज गोंयकार मरे, कितें दिसलें आमी वयले येयला म्हण दिसले आमी सारकीचो. आयज हे दोऱ्यो ज्यो न्हंयी जी आसा, सो न्हंयी एडिशनल ड्रेज करपाचें आसा ह्या प्रोजेक्टाक लागून. सो आख्खें गोंयचें चित्रत चेंज करपाचें आसा,
सो हेकाच लागून आमी प्रोजेक्ट ओपोज करतो. वास्कोकारांचो फिशरमॅनांचो डिमांड हा की हे जातिरले बेगीन बंद करचे. या प्रकल्पाचेर आमचे मत व्यक्त करपा खातीर, आमची बाजू मांडपा खातीर, आमची बाजू भक्कम करपा खातीर एकच संधी आसा, ती म्हणल्यार पब्लीक हियरींग. ह्या पब्लीक हियरिंगाक दर एकल्यान आमची बाजू हांगासर कठोरपणान मांडची, आमचे मत हांगासर कठोरपणान मांडचे आनी आमच्या जीवनाचे शिल्पकार हे आमीच आसा हे आमी दाखोवन दिवचें.